मेस्तवाडा येथे रामनवमी उत्सवाच्या निमित्त गीत रामायण कार्यक्रमाचं आयोजन करण्यात आलं। श्रीराम विश्वकर्मा संस्थेच्या वतीनं पार पडलेल्या या कार्यक्रमाला भाविकांची मोठी उपस्थिती लाभली। भक्तिमय वातावरणात सादर झालेल्या गीत रामायणानं उपस्थितांना मंत्रमुग्ध केलं। अयोध्या नगरी जशी आसा तशी नगरी हांगासर आमी ते लायटिंग करून ते सजयल्ली आसा आणि आमी अशे देवस्थान आहा पळय ते आमचे खुबशे पुरातन आसा आणि एका परंपरा खूब लाभलेली आसा आणि आमचे कार्यक्रम जाता तो राम जन्मा पासून तो हनुमान जयंती पर्यंत कार्यक्रम जाता आणि अंदू आमी आमचे अशे ध्येय आसा की आमी ह्या मंदिराचे सभागृह उबो करपाचो। ह्या सभागृह उबो करपाक लागून आमी नुकतोच एक देणगी कुपनाचो शुभारंभ केल्लो आसा आणि सभा मंडप ह्या नवीन कमिटीन बांदपाचें ध्येय घेतलेलें आसा आणि तेका सगळे हे माझे सगळे सहकारी आहा तेका बरे तरेन तेका सहकार्य करीत आहा। वेगवेगळे तेंचे विचार येता आणि ह्यो रामनवमी उत्सव तसो आनी बऱ्या तरेन कसो फुडें व्हरपाचो आणि हे मंडप आहा पळय तो बरो कसो फुडल्या वर्सा पर्यंत तरी रेडी जावपाचें अशें आमचें ध्येय आसा। जे सजावट केल्या मंडपान तशी भायर ह्यो सगळो म्हाज्या भावान धाकट्या भावान खर्च केला। ताका एक उमेद आसली आपल्याक जर रामनवमी येयली जाल्यार तो बरे उत्साहान ती साजरो करतलो म्हणून तेणें आपले तेजें स्वप्न आतां साकार जाता अशें दिसून येता। तेन्ना हांव सगळ्यांक म्हणटा गोंयकारांक रामनवमीच्या शुभेच्छा दिता आणि हे दोन शब्द म्हणजे खबर इतले वर्सांनी जे लोकांक खरे अर्थान आपले ओन राम टेम्पल मेळ्ळें अयोध्या हे सगळ्यांक खबर आसा आनी तेन्नासून हांव पळयतां लॉर्ड रामाची भक्ती वाडत आसा आनी ती वाडटा ती बरी। देवस्की तरी सारकी आसली, समाज सारको जाता आनी समाज जो सारको जाता ते सगळे नागरिकूय बरे जाता आनी तो देशूय चड प्रमाणात फुडें वचपाक एक संद कशी मेळटा देवाचे आशिर्वादान। जितली चड भक्ती जाता तितले लोक बरे जाता, तितले लोक बरे जाता समाज बरे जाता आनी देशूय फुडें वचपाक एक बरी आमकां व्हडल्यांतली व्हडली संद मेळटा। आज प्रभू श्री रामाची रामनवमी आणि हांव सगळेच गोंयकारांक रामनवमीच्यो शुभेच्छा दिता। आज प्रभू श्रीराम आमचो आराध्य देव आहे आणि आम्ही सगळेच हिंदू समाजातले लोक वचपी असो देव आणि जो सगळ्यांत प्रिय असो देव आमकां दिसता असो प्रभू श्रीरामाची आज जन्मदीस आणि आतांच आमी तांकां पाळ्यान हालोवन म्हणजे घालून आज आमी ते सेलिब्रेट करता। प्रभू श्रीराम आमी सदांच म्हणटा की मर्यादा पुरुषोत्तम राम म्हणून प्रभू श्रीरामाची उदाहरणां आमी सगळ्यांक दीत आसतात। म्हणजे एक आदर्श पती कसो आसचो, एक आदर्श चलो कसो आसचो, एक आदर्श भाव कसो आसचो हे सगळे आमी सगळ्यांक सांगता। आयज सांगूंक सोदता की ती ह्या देवळाची आमी म्हणटात बेश्टे तितली वर्सां जाली पूण ह्या देवळाचें वैशिश्ट्य तुमकां सांगूंक सोदता। हांगा एक रामाच्या देवळाची एक घंटा आसा आनी घंटाची डेट मेन्शन केल्ली आहा। ती घंटाच समज पयली जाल्यार 106 वर्सां ताका जाता पूर्ण जाता म्हणजे इतले ओल्ड हांगा रामाचें देवूळ आहा। आनी ह्या देवळान हांगा समस्त हांगा वास्को वाठारांत न्हू जाल्यार मुरगांव तालुक्या वाठारांत एकूच रामाचें देवूळ आसा आनी तेच्या आपण हांगा एक गांधीनगर जाल्लेलें आसा हेपू वर्णापुरी हे पळयल्यार हांगा खूब ओल्ड आनी आमी नेबरींग हांगा ब्रह्मस्थळ वाड्याचेर रावता ब्रह्मस्थळ देवस्थान आसा ते प्राचीन देवळान आनी हांगा ह्या देवळान आख्खे लोक येता आनी ह्या देवाच्या देवस्थानाच्या जी कमिटी आसा ती सतत एवरी इयर खंय भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक इन्वायट करून बरे भशेन कार्यक्रम करून हाडटात। हे फावटी तेंच्यांनी एक बरें गीत दवरलेलें आसा आनी ते पळोवपाक लागून हांगा पयलें आसता कितली गर्दी आसा देवाचें दर्शन घेवपाक। सकाळ फुडें 12 तेंच्यांनी
देवाचे पाळण्यान घातलो तो कार्यक्रम जालो. सतत म्हाका दिसता कार्यक्रम चालू आसतलो. ह्या कार्यक्रमाक सगळ्या भाविकांनी लाभ घेवपाचो आनी दर्शन घेवपाचें आनी सगळ्यांचें बरें जावचें अशी देवा कडेन प्रार्थना करता.